आज हांव बन्स करता। हे दोन हे वाटयो, एक हेची वाटी मैद्याची आनी एक मैद्याची वाटी, 2 वाटी मैदो, एक धाकली वाटी साकर, पिठी साकर, हे आसा धंय, हे धंय घातल्या ल्हानशें, हे हळद, जिरे आनी मीठ, हे उदक। आता 2 वाटयो ह्यो मैदो आयदनान घातला, मागीर धंय घालपाचें, 1 वाटी धंय घातली, मागीर साकर घालपाची, मीठ, जिरे आनी हळद ही सगळी हांवें हितून घातल्या आनी मिक्स करता। थोडे मागीर उदक घालपाचें इल्लें इल्लें थोडे थोडे, अशें मागीर हांवें पिठी साकर घेतल्या, कित्याक ती विरना साकर म्हणून हांवें वाटल्या मिक्सराचेर आनी घेतल्या। अशें हांव अशें केलें म्हणटकूच सगळें बरें मळूंक जाय आनी दवरपाक जाय मातसो वेळ, 20 मिनटां, आनी बन्स तयार करतले। मागीर तळप। आतां ह्यो अश्यो मातश्यो लाटपाच्यो, हांगासर तेल दवरला, तेलान मातश्यो मंद भाजप, ही अशी भाजपाक जाय। हे बन्स मागीर रेडी जाता, अशें भाजून बरें फुलल्यात पळय। आता बन्स तयार जाल्या। आता तुम्ही बी अशी घरात करा आणि खायात, चकात आणि पळयात कितली बरी जाल्या। पळया तुम्ही बी फुलफुलीत, पळया। आता लाईक करा, सबस्क्राईब करा आणि शेअर करा। बाय फ्रेंड्स।